पयल्याच दिसा उदकाच्या शॉर्टेजीचो इशू हो मांडिल्लो आनी मागीर आमची ऑनरेबल मिनिस्टर ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंट सुभाष फर्नांडिसांनी मिटींग घेतली. तातूंत सगळे ऑफिशियल्स आशिल्ले आनी ताणें आमकां सगळ्यो जे मेजर्स ते घेतात ही सिट्युएशन टायड ऑफ करपाक हें आमकां ताणें एक्सप्लेन केलें. आनी तांच्या हाज्या प्रमाणे म्हाका दिसता एप्रील नाजाल्यार मे एंड पर्यंत हे सगळे इश्यूज सुटावे जातले. अशें न्ही की उदक येत ना, पूण एक दीस थोड्या दिसांनी ह्या एरियेन येना त्या एरियेन येना. थोडे आसा ते लोकलायज्ड प्रॉब्लेम आसा, थोड्यांची ओल्ड लायनी आशिल्ल्या कारणान उदक पावना ते आमी अटेंड करता. थोड्यो ओल्ड लायन्स करोड जाल्या म्हणजे पयलींच्यो त्यो रिप्लेसमेंट सगळ्यो चालू आसा. तातूंत भितर आमचे जे वेर्णा प्लांट आशिल्ले म्हणजे 10 MBRचे ते आतां ताचे सायडीन आनी एक 20 MBRचे MBR येता. सो तातूंत भितर तो प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो. मडगांव टू वेर्णा आमची जी लायन आशिल्ली आनी खुबश्यो लिकेजीस जाताल्यो, डिस्ट्रप्शन जाताली, ती लायन नवी करपाची चालू आसा. बाय एप्रील एंड तांणी डेडलायन दिल्या की ती लायन जातली. सो थंयच्यान लिकेजीस हें जावपाचें बंद जातलें. MBR 10,000चो आनी एक एडिशनल 20,000 करतकूच म्हणजे तो सिट्युएशन टायड ओवर जातलें. आतां कितें जाता 10,000 MBR जो आसा थंय एकदां लायट गेली जाल्यार 5 म्हणजे आमकां सगळें डिस्टर्ब जाता आनी हांगा येवपाक हें जाता. सो हे 20,000चो आनी एक्स्ट्रा एडिशनल घालतकूच आमकां खंय तरी 5 वरांचो गॅप मेळटलो आनी तातूंत भितर हे सगळे प्रॉब्लेम्स जे आसात ते कर्टेल जातले. आनी म्हाका दिसता ह्या दिसांनी आमी सगळ्या सायडींतल्यान सिट्युएशन मॉनिटर करीत आसा. हांगा जे मंगूर आमची टँक्स आसा, आमचे 2 अंडरग्रावंड टँक्स आसा आनी 2 ओवरहेड टँक्स आसा. थंय आमी फाल्यां भितर एक पंप बसयला आनी तें काम आमचें फाल्यां कंप्लीट जातलें. फाल्यां ट्रायल रन आसा. सकयलें उदक वयर पंप केलें जाल्यार ऑटोमॅटीक सगळ्यांक पावपाचें उदक ती वेवस्था जातली. सो सगळे मेजर्स आमी घेत आसा टू सी दॅट पीपल डोंट फेस उदकाचो प्रॉब्लेम. हो टँक जो फाल्यां आमी पंप जो आमी फाल्यां ऑपरेशनल करपाक सोदता तो फाल्यां सांजचे भितर ताचें काम जातलें. सो परवासून पंपींग आमी ओवरहेड टँकीन आमी करतले. तें केलें जाल्यार मंगूरच्या फूल भागाक म्हणजे जंय आतां बारीक बारीक प्रॉब्लेम जाता तो प्रॉब्लेम पयलीं सुटावो जातलो. ताच्या मदीं लायन चालू आसा म्हणजे न्यू लायन घालपाची ती आतां 3 दिसांनी ती स्टार्ट जातली. आनी हें जातकूच आमी 15 दिसां भितर फूल तो रोड हॉटमिक्स करतले. आतां तुमी पळयलें की अंडरग्रावंड केबलिंगाचें काम जालां, सिवरेजीचें आमी वयर हाडून ताका टॉपिंग केल्लें आसा आनी ही लायन घाली की ह्या 15 दिसां भितर आमी तो फूल रोड हॉटमिक्स करतले. सो हे तिनूय इश्यू म्हाका दिसता ह्या 15 दिसां भितर सॉर्ट आवट जातले. उदकाचो मेजर इश्यू उदक आमकां डेली लागता आनी उदक ना जातकूच खूब इश्यूज जातात. त्या खातीर उदकाचो प्रॉब्लेम ऑन प्रायोरिटी आमी करपाक सोदतात. थोड्यो गोश्टी आमी एकदां अंडरग्रावंड करता आसतना थोड्यो डॅमेज जाल्यो पूण ते एका वटेन डॅमेज जावन बऱ्यो जाल्यो म्हणटा कित्याक त्यो सगळ्यो पायपलायन ज्यो आसा त्यो करोडेड आसा. सो ते आज जायनाशिल्ले जाल्यार फाल्यां परवां जावपाची. सो तें आमी वर्क ऑर्डर एका कॉन्ट्रॅक्टराक दिवन ताणें प्रोक्युअरमेंटाक ते पसून घालें. हांवें सांगलां की गोंया भितर खंय सपोज ही पायप्स आतां आसा तुमी सांगा, वी वील इमिडिएटली पुट इट आनी तुमचे जे कॉन्ट्रॅक्टाकसून येता ते मागीर थंय एडजस्ट करपा जाता. सो वी आर टेकिंग ऑल मेजर्स टू सी दॅट वास्कोचो उदकाचो प्रॉब्लेम जायना असो. आनी म्हाका लोकांनी निवडून दिला सो लोकांचे प्रॉब्लेम हांवें फर्स्ट एसेंब्लीनूच हांवें उदकाचो इश्यू मांडिल्लो आसा आनी थंयच्यान तें सगळें स्ट्रीमलायनींग स्टार्ट जालां. म्हणजे पयलीं कामां चालीत आशिल्लीं, 20,000 MBRचें काम चालू आसा. सिमेंट पायपलायन घालपाचें मडगांव टू वेर्णा तें चालू आसा. बाकीची सगळीं कामां चालू आसा. सो लोकांक आश्वस्त करता ह्या 2-3 दिसां भितर खुबश्यो गोश्टी स्ट्रीमलायन जातल्यो. सो बाय मंडे ट्युजडे म्हाका दिसता रेगुलर इल्लें वॉटर येवपाक स्टार्ट जातलें आनी ह्यो 2 MBR आनी बाकीच्यो गोश्टी जातकूच आफ्टर मे वी वोंट हॅव एनी प्रॉब्लेम.